Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Maithili and these are the headlines. Leopards seen roaming the streets of Borim over the past 2 weeks, finally rescued and relocated by forest officials. Autopsy puts to rest Emma Lenning's cause of death after rumors of murder did rounds on social media. More unseasonal rain in store for Goa as IMD forecasts light rain on Saturday. Conditions likely to turn dry starting Sunday. And now for the news in detail. In some respite for the Borim locals, the leopard that was seen roaming in human settlements for the last fortnight has been finally rescued by foresters on Friday. Earlier, a video of a leopard roaming along the road at Borim Circle was making rounds on social media. Here's our reporter Krishna Naik with the details. सद्याक फोण्याक आनी बोरयेक बिबट्या वागान सामको धुमाकूळ घातिल्लो. गेल्ल्या 10-12 दिसांक जो बिबटो पयलीं शांतनगरात दिसलो आनी थंय तेणी फॉरेस्टान ट्रॅप केलो, पूण त्या ट्रॅपांत थंय पडलो ना. मागीर शिरशिरान दिसलो. शिरशिराकूच जो व्हिडिओ आहा तो व्हायरल जालो आनी लोकांचो एक बोवाळ पडलो की हांगा बिबटी आहा आनी अशें आयकूं येतालें की बिबट्याने कोणाक सुण्याक खालो, कुत्र्यांक खालो अशें म्हणून आयकूं येतालें आनी लोकांले कुत्रे बी खाताले. आज राती काल खंय तो साईबाबा देवळा कडेन थंय दिसलो कोणाक आनी आज सकाळीं 7 सुमार तो सर्कल जे आसा सर्कला कडेन चलून वता तो दिसपा लागलो आनी लोकांनी ताका पळयलो की तो थंय चल असो भोंवता तो आनी लोक थंय ताजे फाटल्यान लागले की बाबा थंय ताका पळोवपाक लोकांनी गर्दी केली आनी लोकांनी व्हिडिओय व्हायरल केले आनी मागीर ताणें फॉरेस्टा आपोवन त्या फॉरेस्ट थंय आयले आनी मागीर थोडे कांय वेळान तांकां ट्रॅप केलो ताका आनी ताका धरलो. जे जो धरूक अशें केलें ताणी ताका सर्कला कडच्यान जो दुर्वो आसा दर्या कडेन सामको तसो व्हेलो आनी मागीर थंय ताका पोना ताका ताणी धरलो आनी आतां रेस्क्यू करून ताका आतां ते बोंडला व्हरपाचें आसा. तात्पर्य इतलेंच की जे लोकांचे जे बोवाळ लोक म्हणटात की अजुनूय लोक म्हणटात की हो जो आसा तो धाकटो ल्हान आसा आनी आनीकूय व्हड कितले जे शिरशिरा पळयले तो मातसो व्हडलो आसा अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आता पळोवया आनीकूय बिबटे आसा काय ना ते कित्याक हाका सद्याक रेस्क्यू केल्लो आसा हाजे मुखार पळोवया. In the video that went viral on Friday morning, a leopard was clearly seen roaming along the road near Borim Circle. After the video went viral, Ponda Range Forest staff rushed to the area and rescued the wild cat by trapping it near Borim Bridge. Ponda Assistant Conservator of Forest Vishwas Chodankar revealed how his staff rescued the leopard. Ponda. आता हे बिबटे हांगा भोंवता ते आमच्या स्टाफाक इन्फॉर्मेशन आसलें. पयले इन्फॉर्मेशन आसलें की तो साईराज पार्कान आयलो म्हणून थंय आमचे स्टाफ गेले आनी जाग्याची पाहणी केली आनी आमच्या स्टाफाक ते दिश्टी पडले की थंय तो बिबटो आसलो आनी आमचो हारिफोर तांडेल तो आयज ना कित्याक तो मातसो सीक जाल्लो आसा. तेंच्यांनी थंय पाहणी केली आनी हें लायलो आमी कितें ट्रॅप लायलो पूण तो ट्रॅपान पडलो ना आनी कंटिन्युअस आमी 8 दीस म्हाका दिसता आमचो स्टाफ डेली पेट्रोलिंग करता. शिरशिरांक दिसलो म्हणटाले म्हणजे हो एक भाग जालो. मागीर तो थंयच्यान तो शिरशिरान गेलो. थंय आमच्या स्टाफाक सांगले कोणी की तो शिरशिरान भोंवता म्हणून थंय आमच्या स्टाफान कंप्लीट एफर्ट्स घातले कोम्बिंग केली एरिया पूण तो कोणाक थंय दिश्टी पडलो ना. पूण व्हिडिओ लोकांचो आमी पळयलो. आतां थंय आमी शिरशिरांनी हें लायलें कितें ट्रॅप केज लायली आनी डेली कंटिन्युअस पेट्रोलिंग केल्लें आसा दिश्टी पडना. पूण आयज सकाळी आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें आमच्या स्टाफाक की फोंडा बोरी सर्कलाचेर तो बिबटो भोंवता. स्टाफ थंय वयतकूच आमच्यांनी पळयलो की स्टाफ बिबटो थंय आसलो. बिबटो आसतकूच आमचे अली आसा अर्जून आसा फॉरेस्टार तेंच्यांनी स्टेप्स घेतले आनी ताका धरपाचो प्रयत्न केलो आनी नेट घालून ताका हें केलो धरपाचो प्रयत्न केलो आनी धरलो ताका. आतां ताका आमी हाडून ऑब्जर्वेशनाक बोंडला धाडटले आतां. The leopard had been spotted by villagers at several places in the village for the last fortnight. However, it was avoiding traps laid by the forest officials. Borim Punch member Sunil Borkar narrated the story of how the leopard sighting created panic in the village. आज सकाळी विनोद दामू नायक पळय म्हणून ताणें म्हाका सकाळी फोन केलो की सर्कला कडेन वाघ येयलो म्हणून हांव तसोच मोटरसायकल स्टार्ट मारला आनी हांव येयल्या पळय जाल्यार वाघ आमी ते रिकॉर्डिंग आनी आमच्या वांगडा हो आमचो
शिवाजी चेडो युवराज तशेंच संजोग आनी हो लाडू हे आनी खुबशे लोक आनी एक फॉरेस्टाचो मनीस आशिल्लो फॉरेस्टाचो आमी त्या वाघाचे फाटोफाट येयले वाघाचे कित्याक की कोणाचेर अटॅक करीत म्हणून अटॅक आनी हांव ते युवराज म्हणटा ताका मनांतल्यान एक ताका आभार व्यक्त करता कित्याक लागून की तो उदकाची कायल घेवन ताचे फाटोफाट भोंवतालो उदक पिवपाक तो सांग जाम जाल्लो वाघ उदक ताका दितालो पिवपाक लागून आनी फाटोफाट कोणाचेर अटॅक बिटॅक करीत म्हणून तो तेजे बरोबर भोंवतालो मागीर एक फॉरेस्टा मनशान फॉरेस्टाचे हाका सांगलें आनी तो मागीर हे वाटेन येयलो पळय सर्कला कडच्यान ह्या रस्त्यान सांगलें आनी हांगा ल्हान भुरगे आसा हे वाटेन तो असो येयलो आनी असो सरून ते वयर गेलो आनी येते ते पेट्रोल पंपा कडेन ताका फॉरेस्टान धरलो हांव इतलें सांगूं सोदतां हांव सरकारा कडेन एक रिक्वेस्ट करूं सोदतां आनी फॉरेस्ट ऑफिसराक हांव सांगूं सोदतां एकच ना अशे खुबशे वाघ आसा कित्याक हो ल्हान पेटो अशे कितलेशेच तेणे पेटे काडलेले आसा तेन्ना हांव तेंचे कडेन इतलें रिक्वेस्ट करता की वयर रानांक आनी आसतले हे डावटफूल अशे डावट सामको डावट हो की आसतले तांकां खंय तरी सोदून तांचो बंदोबस्त करचो इतलें हांव सरकारा कडेन आनी फॉरेस्ट ऑफिसा कडेन मागता. Krishna Naik, Manish Parab and Nikhil Jalmi for Gwadar 65. The death of Emma Lenning, a British woman on holiday in Goa, had sent shockwaves across the state, especially with international tourism faltering in the state. The autopsy, however, has finally put several questions to rest, one of which was whether Emma was murdered. Here's our reporter Devidas Gaonkar with more on this. काणकोण तालुक्यातल्या आगोंद पंचायत वाठारांतल्या आगोंद बिचाचेर कांय दिसां पयलीं एका फॉरेन लेडीची डेड बॉडी मेळिल्ली त्या वेळाचेर तो विशय जेन्ना व्हायरल जालो त्या विशयी वेगवेगळे क्वेश्चन मार्क तयार जाले मर्डर काय ती नॅचरल डेथ आशिल्ली किंवा आनी कशे तरेन ती मरण जायली काय म्हणून जेन्ना आमी ह्या विशयीचो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट पळयलो त्याच बरोबर ऑन सायटीचेर आयले त्या वेळाचेर कळ्ळें की ती जी आसा एका कठड्या वयल्यान सकयल पडली आनी ताचे उपरांत तिच्या मानेची एक शीर ब्लॉक जाली आनी ताचो ब्लड फ्लो भितर सगळ्या कडेन इंटरनली पावलो आनी ताका लागून तिचे डेथ जाली अशी आमकां म्हायती मेळ्ळी. हांगासर जो बीच आसा तो बिचाक तेकोन एका सायडीक वेगवेगळी शॅक्स आसा फुडें बीच आसा जाल्यार हो जो कंपाऊंड दिसता ह्या कंपाऊंडाच्या भितर तिची डेड बॉडी मेळिल्ली आनी हो जो कंपाऊंड जो आयिल्लो आसा किंवा कंपाऊंडाची भितरली एरिया जी आसा ती प्रायवेट कोणाची तरी प्रॉपर्टी आसा आनी ताका लागून ह्या भागान किंवा ह्या जाग्याचेर कोणूच तसो इजिली पावना आनी ताका लागून जेन्ना ती पडली त्या वेळाचेर लोकांक ती कोणाकूच दिसली ना आनी ती खुबशे वेळ तशाच सिच्युएशनां उरली आनी मागीर ताची डेथ जाली अशें पोस्टमॉर्टमांतलो आमकां रिपोर्ट मेळ्ळलो आसा. Devidas Gaonkar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Gwadar 65. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. A tragic train collision in Indonesia left 4 people dead and at least 22 injured. The accident occurred when 2 trains, one carrying 287 passengers and the other 191 on board, collided in West Java province on Friday. The impact of the collision was severe, causing the front carriages of both trains to become severely damaged and some of the other carriages to derail and overturn on the trucks passing through the rice fields. Fortunately, no passengers were among the fatalities, but 4 crew members lost their life in the incident. The crash happened at 6:30 a.m. local time, according to the railway operator PTK. Rescue efforts were immediately initiated and the injured were rushed to nearby hospitals for treatment. The cause of the train collision in Indonesia is currently under investigation as authorities work to determine the factors that led to the tragic accident. Unfortunately, transportation accidents are not uncommon in Indonesia, where aging infrastructure and poorly maintained vehicles often contribute to safety hazards. In recent years, there have been several notable transportation accidents in Indonesia, including a train minibus collision in East Java that claimed 11 lives in November 2022, a train minibus collision in Jakarta that resulted in 16 fatalities in 2015, and a train fuel tanker collision in Jakarta that killed 7 people and injured many others in 2013.
Manish Parab and Nikhil Jalmi for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa will receive some more rain as IMD in its latest forecast has predicted of light showers at isolated regions on Saturday. However, weather conditions are expected to go back to normal with dry weather likely to prevail from January 7. Here's more on the weather. The state has been witnessing some rain for the past couple of days and the rain is expected to persist for at least the next couple of days. There has been no weather warnings issued for the state. However, IMD has stated of a possibility of rough sea along the Goan coast until 11:30 p.m. on Friday. The IMD has also predicted of partly clear skies, adding that January 7th could see some haze, shallow fog in isolated regions. The maximum and minimum temperature on Saturday is expected to hover between 33 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Light showers predicted at isolated places on Saturday. Weather to be dry from January 7th onwards. Rough sea along Goan coast until 11:30 p.m. on Friday, says IMD. Partly clear skies on Saturday. Haze, shallow fog likely on January 7th. Maximum and minimum temperatures on Saturday 33 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.